सगळे देशभर वता वता थंय आंदोलन चालू आसा. लोक वता वता थंय प्रोटेस्ट करतात. आनी हो विशय जेन्ना गोंयांत येता पळय तेन्ना सीएमान दाखोवन दिवचें की तांणी आपले एसेंब्लीक तो पास करपाचो विशय हाडचोच न्ही अशें आमचें म्हणणें आहा तांचे बाजून. डेफिनेटली आमचो डिमांड आसा की तो जर हांगा एंडोर्स करपा हाडलो आमच्या सरकारान तो पास करचो न्ही. हय डेफिनेटली. आणि करत जाल्यार बी जाल्यार तुमचो आमचो विशय आमचें हें आंदोलन चालूच उरतलें. लोकांचे अप्रहेन्शन्स आनी फियर्स जो पर्यंत सरकार दखल घेवन तो फाटी घेना तोपर्यंत केंद्र सरकार तोपर्यंत हें चालूच उरतलें. Inclusiveness, the need for inclusiveness and the diverse people that constitute Goa, that constitute India, and that we are all together in this fight for citizenship in the sense of the true human spirit of citizenship and not a citizenship of exclusion. And this was our way of making that point symbolically. थंय आयिल्ल्या एका टुरिस्टाचो तांचे कडेन आर्ग्युमेंट. तो म्हणटा धर्माच्या आदाराचेर सीएक विरोध नाका. बाबा पुता करून ताका थंड करचो पडलो. देखिए देश पहले होता है. देखिए धर्म को बीच में लाइए. देश पहले है. ये चीज नहीं चलेगी. एंटी कंट्री के कुछ नहीं चलेगा. हाँ. Enjoy the beach. We are enjoying. We are not here. Belong to this place. But we can't listen this type of. चलो बोलो निकलो. हम अपने कंट्री में भी नहीं बोल सकते. पाकिस्तान जाके बोलेंगे. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी.